सांगता की आपण गोंय राज्याची खूप उदरगत केली म्हणटा, पण उदरगत जर करता जर तेजी फोकस पडपाक जाल्यार हांगासर पळयात तुमी हांगा काळोख सिटी बेश्टी तोंडान म्हटलें म्हणून जायना. ताज्याकून परवडले भायर थंयसर विश्वजीत राणेचे आमच्या हे परवडलें कॉन्स्टिट्युएन्सी, कित्याक आमच्या वाटेक थंयसर उजवाड आहा. आमच्या म्हापसान येयल्यार थंयसरूय उजवाड आहा. थोडे जागे काळोख ही बँजींग स्मार्ट सिटी म्हणटा. सो स्मार्ट सिटी सद्या खंय तरी काळखान दिसता. आता स्मार्ट सिटी बेश्टी तोंडान म्हटलें म्हणून जायना. ताज्याकून परवडले भायर थंयसर विश्वजीत राणेचे. मॅडम येवकार तुमकां, तुमी आयज प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? आज आमी मांडवी ब्रिजाचेर आसा आनी ह्या मांडवी ब्रिजाचेर तुमी पळयात हांगासर लायटी पेटना. सो रातचे आमी येता वतात आनी बायलो मनशां तुमी जाणा कितें अत्याचार घडोवंक शकता, कितेंय घटना घडोवंक शकता. हांगा जी लायट जी आसपाक जाय ती लायट ना. जस्ट रिसेंटली एक व्हिडिओ पळयलो हांवें जितून आमचे मिनिस्ट्री लेवलीच्यो गाडयो आसा त्यो गाडयो हांगासून पासार जातात आनी फाटले वयर एसेंब्ली हॉल आसा, मंत्रालय आसा. सो मंत्रालयाच्या सकयल्या वाटेनसून जे आतां कितें चलता पराक्रम आमी उगी राविल्ले कित्याक सांग की सरकार खंय तरी पळयतले हेजेर करतलो म्हणून. आतां कितलेशेच MLA, मिनिस्टर, पंचायत, सरपंच, ताज्या उपरांत पंच मेंबर जावं हर तरेच्यो ऑथॉरिटी, इवन लायटीच्या डिपार्टमेंटाची ऑथॉरिटी सगळे हांगासर येता वयता. कलेक्टराच्या पोतांचे सगळे जाण येता वयता, जजीस येता वयता, हायकोर्ट आहा वयल्या वाटेन. सो हांगा कितें रातचे हांगासर काळोख जाता. ह्या काळखाच्या आदाराचेर हांगासर कसलीय घटना घडोवंक शकता. ज्या प्रमाणे मर्डर जावंक शकता, कोण कोणाक शूट करूंक शकता, कोण हांगासर काळखाचो आदार घेवन सुसायड करूंक शकता. सो ह्यो घटना अश्यो घडच्यो न्हू गोंय राज्यान. हेची दखल आमच्या गोंय राज्य सरकारान घेवपाक जाय आसता. पण अशें न करता म्हाका दिसता कितलीशीच वर्सां जालीं हांगासर काळोख आसा आनी हांगासर फास्ट स्पिडींग चलता. समटायम्स आमी जेन्ना बायक्स घेवन येता जावं कार घेवन येता, ओवरटेकिंग लागून ज्यो गाडयो येता पळय तेंची काळोख आसल्या कारणान लागून कळना कोण गाडी आनी कितें घेवन. सो गोंय राज्य सरकारान हेचेर लक्ष घालचें गांभीर्यतेन आनी हो काळोख जो आसा हो काळोख काडून उडोवचो आनी उजड घालचें. जायते म्हाका दिसता सरकार आपूण हें केलें खूब सांगता की आपूण गोंय राज्याची खूब उदरगत केली म्हणटा, पण उदरगत जर करता जर तेजी फोकस पडपाक जाल्यार हांगासर पळयात तुमी हांगा काळोख पडलेलो आसा. हार्डली जे आमचे मंत्रालय आहा थंयसून एक 2 किलोमिटरचे आसतलें, 1.5 किलोमिटरचे भितर. सो हांगासून कोण पासार जातना आमकां कशें कळटलें? कितेंय घटना घडोवंक शकता, कोणाकूय हें जावंक शकता. हिट एंड रन केसीस जाल्लेले आसा कितलेशे, कित्याक काळखाच्या हेका लागून. सो मारून गेल्या उपरांतचे फाटल्यानसून कोणा तांकां तेंचे नंबर दिसना म्हणून ते जायते सुटून वयता. सो अशें घडोवप काडना. सरकारान हेचेर लक्ष घालपाक जाय. तशेंच हे पळयात तुमी हांगासर म्हाज्या उजव्या हाती कडेन हे बस स्टॉप आहा, हे बस स्टँड आहा आनी पळय प्रायवेट बसीस आसा हांगासर. सो हे जे न्यूज ट्रॅव्हल तांच्यांनी ज्यो गाडयो दवरल्या काळोख असल्या कारणाक लागून खंयच्याय भुरग्याक जावं कोणाकूय कितेंय घटना घडून हांगा रेप मॅटर्स जावंक शकता. सो ही शक्यता हांगासर जावची न्हू, असली घटना घडची न्हू, लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जावचें न्हू. ज्या प्रमाणे मर्डरी आसा आनी कितें आसा ह्यो हत्या जावच्यो न्हू हांगासर फोकस घालपाक जाय. कित्याक फोकस ऑन व्हेरी इम्पॉर्टंट. ही बँजींग स्मार्ट सिटी म्हणटा. सो स्मार्ट सिटी सद्या खंय तरी काळखान दिसता. आता स्मार्ट सिटी बेश्टी तोंडान म्हटलें म्हणून जायना. ताज्याकून परवडले भायर थंयसर विश्वजीत राणेचे आमच्या हे परवडलें कॉन्स्टिट्युएन्सी, कित्याक आमच्या वाटेक थंयसर उजवाड आहा. आमच्या म्हापसान येयल्यार थंयसरूय उजवाड आहा. थोडे जागे काळोख पण मेन सिटी कॅपिटल ऑफ गोवा आनी कॅपिटल ऑफ गोवा हांगासर काळखान तळतळटा म्हटल्यार कितें म्हणटले आनी. हे पळयात तुमी, हे पळयात मुक्काम ज्या सगळी सगळ्या हांगा बसी हांगा पार्किंग केल्ली आसा. त्या बसीच्या काळखाच्या आदाराचेर कोणूय कितेंय करून घटना करून भायले लोक सुद्दां वचूंक शकता. अशें ना की गोंय राज्याचीच करतले म्हणटा आमी. गोंय राज्य हेका म्हणना, पण भायले लोक येता हांगासर आनी भायले हे लोक येवन हांगा कितें जर फाल्यां घटना घडल्या पण मागीर जावतल्यान ताच्या पयलींच हांगासर प्रिकॉशन घेवपाक जाय. ताच्या पयलींच हांगासर हे जे काळोख आसा पळय हो काळोख उजवडान हांगासर बदलून घालपाक जाय आनी लोकांची वाट आमची जी आहा गोंयकारांची ती सुरळीत करपाक जाय. पयसो टॅक्स पेयरांचो आमचो वयता. इवन हे स्ट्रीट लायट्स आहा तेका सगळो पयसो आमचो वयता. सरकारान आमकां हांगासर जी फॅसिलिटी आहा ती फॅसिलिटी प्रोवायड करून दिवपाक जाय. ज्या प्रमाणे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहा आनी PWD तांच्यांनी जे लक्ष घालिल्लें PWDचे रस्ते जाल्ले आहा पण काळखान दवरलेले आसा. थँक्यू.